तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस हांव येता आनी खुशाल बरीत नातालां हांव येता. बिश्कोन न्हय आज आमी एक कुटुंबीक परब समोरता. नातालां क्रिस्ताचो जल्माचो दीस आमकां उगडास करता. देवाचो रूपकार मनशां मदीं येता. हेंच मन समजून घेवया. बापाक हें बलिदान उबारुया बरोबर. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. सगलीं आमची मनां आमची काळजां एक जावच्याक देव आमचे मदीं जियेलो. एक प्रकाश जिविताचो, एक फोलेर जिविताचो जो काडूक आमच्या जिवितान भितर सरता तो जेजू नपयत करता. हेच उतरांचेर भरवस धरून हें बलिदान बापाक उबारुया. आमची अंतस्कण साफ करुया आनी देवा लागीं माफी मागुया. हांव पातकी वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरेक. सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हज्या खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं, आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूत कोर. सोमिया काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सुमिया काकूत कोर. सोमिया काकूत कोर. Moima dewa unsuri ani shanti taja ishtam sansari sorvespora dewa surinjaraya sukudvida deva bapa Dewa Bapa Ami Tuka Namaskar kortam Ami Tuka dinwastam Tuja kor Voivoa paso Ami Tuka wakantam Sumya Bapaच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा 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 देवाचे शेळये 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 तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकलूत कोर. तुम बापाच्या उसव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. प्रार्थुया. देवा मनशा कुलाच्या
रोसणारा आनी सोर्मुंदरा मनशाक तुज्या सारकेचो रोचून एक व्हड ओजाप तुवें केलें आनी पातकांतलो ताका सुणोवन आनी नवी रोसना करून तेवून ओदीक व्हड ओजाप केलें. तुजो अनुत्पूत ससनाक तुज्या दोय सैमाचो भागीदार आज आमचे मनशा सैमाचो भागीदार जावंक पावलो. ताचे मनशां सैम वरवीं आमी सासनाक ताच्या दोय सैमान भागीदार जावंक निर्मी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबेन जियेता हांव आनी राजवट चलयता हांव ससनाच्या ससनाक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. कितली सोबीत पावलां तीं दोंगरा वेल्यान चलून येता ताची. बरी खबर तो हाडटा, शांती सोडवून परगडटा. अशें तो सियोसोनाक सांगता, तुजो देव राजवट चलयता, चीत दिवन आयक. तुजे राखणे आपलो ताळो वयर काडटात, ते सगळे एकाच ताळ्यान आड्डता. कित्याक सर्वेस्पो सियोसोनाक परतून येता तो आपलेच दोळ्यांनी ते पळयतात. गोट्टोन जाल्ल्या जेरुजाल्याच्या घरा निवासनानो खुशालकायेचे उद्गार सोडात. कित्याक सर्वेस्पोर आपले पोजेक बुजयता, जेरुजाल्याची सोडवण करता. सर्वेस्पोर आपलो बावलो झुजाक तयार करता आनी पृथ्वीच्यो सगल्यो शिमो आमचे देवाची सोडवण पळयतल्यो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. शेकांशेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. सगळीं म्हणया, शेकांशेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. सर्वेस्पराक रोचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केली उचोर्यां उजवे हाताचे बोलान आनी पवित्र बावल्यान जोयत व्हरून सोडवण दिली. जबाब. शेकांशेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. इस्रायेलाचे कुलीतान आपलो तीर विस्वासी मोग मनान धरून सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब. शेकांशेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. शेकांशेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खे पृथ्वे गोणगोणान सर्वेस्पराच्या मानाक कुशाल गितांक घडून गाव, आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब. शेकांशेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. किनाऱ्यो हाडून दवरून वेगवेगळीं वस्त्रां घेवन सर्वेस्पराक गितां गाव. तुतुर्यांनी शिगनां वाजोवन सर्वेस्परा रायाची तोंतोनीत वाकाणी खोर. जबाब. शेकांशेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. हेब्रोवांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, मागा जायते पावटी आनी वेगवेगळे तरेन प्रवाद्यां वरवीं देव आमचे पुर्वजां कडेन उलयलो. पूण शेवटाच्या दिसांनी हे आमच्या काळार पुता वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो. ताका देवान सगळ्या वस्तूंचो दायजी केला. ताचेच वरवीं सगळी प्रितूम रोसल्या. तो देवाच्या वैभवाचो पोरजोळ आनी ताज्या सैमाचो सुपूर्ण रूपकार देखून आपल्या शक्तिवंत शब्दांत आख्खो संवसार तो सांबाळटा आनी पातकांचे मेळेपण काडल्या उपरांत स्वर्गार थोर देवाच्या उजव्याक बसला.
जितले देवदूता वोन श्रेष्ठ नांव ताका दायजीपणान फावक जालें तितलो तो ताजे वोन व्हड आनी खरेंच खंयच्याच दुताक देवान केन्नाच तरी अशें म्हटलां जायत तूं म्हजो पूत आज हांवें तुका जल्म दिला आनी तशेंच हांव ताजो बाप आनी तो म्हजो पूत त्या भायर आपल्या मालगोड्यांक संवसारान पाठयतना तो म्हणटा सगळे देवदूत तुका नमस्कार करूं देवाचें उतोरें देवाचे व्हड उपकार उद्गार सर्वेस्पराक जय जय दिसा मोदें पवित्र दीस आज आमचेर उदेवन आयलो कित्याक आज एक व्हड उजवाड संवसाराचेर परजळ्ळा येयात सगळ्या राष्ट्रांनो सोम्यांक नमस्कार करात सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचेय सोवें आसूं जुआं पोरमोणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या ओरंबाक शब्द आसलो आनी शब्द देवा सोवी आसलो आनी शब्द देव जावन आसलो सुरवातीक तो देवा सोवी आसलो ताचे वरवीं सर्व वस्तू रोचल्यात आनी रोचलेल्या वस्तू मदीं ताचे विनी आयलोलें कांयच ना ताचे सोबेन जिवीत आसलें आनी तें जिवीत जावन आसलें मनशाचो उजवाड उजवाड कालोखान परजळटा आनी कालोखाक उजवाड आटापूंक ना एक मनशाक उजवाडेतलो नीज उजवाड शब्द जावन आसलो तो संवसारांत येतालो तो संवसारांत आसलो आनी संवसारांत ताचे रचलोलो तरी संवसाराक ताका वळखूंक ना आपले मोदें तो आयलो आनी तांचे पोरजेक ताका मानून घेतलो ना पूण आपणाक मानून घेतलोल्या समेस्तांक आपल्या नांवाचेर विस्वास ठेवतल्यांक देवाची भुरगीं जावच्याक ताणें देणें केलें हांकां रोगतांक न्हय कुडीचे वंदुनेन न्हय मनशाचे कुशलकायेन न्हय पूण देवान जल्म दिला शब्द मनीस जालो आनी आमचें मोदें जियेलो तो कुरपीन आनी स्वतान भरलो ताची मोहिमा आनीक आमी देखल्या ही मोहिमा बापाच्या एकल्याच पुताची कशा मोहिमा जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता आमच्या क्रिस्ती धर्माच्यो दोन व्हडल्यो परबो पास्का आनीक नातलां क्रिसमस आनी जायते पावटी ही आमी नातलां समोरल्यांत पूण हाचो खास हेतू द मिनींग ऑफ क्रिसमस हाची जाणवाय आमी घेवंक ना पावल्या जायत क्रिसमस पयले सुवातेर एक परंपरा संस्कृताये वरवीं एक कुशालकायचो परब ती पूण ताचो मुख्य हेतू जावन आसा जेजूचो जल्माचो दीस इन्कार्नेशन म्हणजे देव मनीस जाता आयच्या ह्या शुभ वर्तमानाचेर आमी नियाळ केल्लो आसा अरुंबाक शब्द आसलो शब्द म्हणजे वर्ड द वर्ड वॉज विथ गॉड आनी हो शब्द देवा सोवी आसलो आनी कित्याक जायत देव मनीस जाता पोन्ने कोरोनान आमकां सांगून दिल्लें आसा नेवऱ्यो हाडल्या बाय
मनीस देवाक पळोवंक लालेताले आनी आशेताले. पूण जेन्ना वेळ फावता, जेन्ना काळोख आसता, जेन्ना पातकान हो संवसार बुडटा, देव आपल्याच पुताक, हे शब्दाक, तो शब्द देवा सोबी आसलो, एका आमचे मदें पेणे करूंक धाडटा. कित्याक जाय देवाक गरज पडली आपल्या एकल्याच पुताक हे नातालांच्या समयार आमचे सोबेन धाडूंक? कित्याक जायत? कित्याक जाय देवान मनशाचें रूप घेतलें? कित्याक जाय देव ह्या गोरवाच्या गोट्यान जल्मलो? कित्याक जाय देवान आमची पातकां धुवन काडूंक आमचे सोबी आयलो? अशी एक ल्हानशी काणी एका पुस्तकार बरयलेली आसा. एक आवय आपल्या पुताक घेवन भायर पासूंक वेता आसतना वयर प्लेन पडयता. त्या पुताचो बापूय पायलट आसलो. पायलट म्हणजे मोटरसायकलीचो पायलट न्हय, प्लेनाचो पायलट. तेय पायलटूच सगळे आतां. आनी जेन्ना हे आवयन हो प्लेन विमान वयर पडयलो तेन्ना हे पुताक सांगलें, तुजो बापूय उंच त्या प्लेनार आसा, हो प्लेन तो चलयता. आनी पुतान रोखडेंच म्हणलें, कितलें बरें जातलें आमी ताचे सोबेन गेल्यार, पूण कशें आमी वेतले? हांव एक ल्हानशी निसोंत लायल्यार थंयसर पावतले हांव. आनी मायन ताका असो जबाब दिलो, आमी वयर वचपाची गरज ना. जेन्ना वेळ पावता तुजो बापूय हो प्लेन खाला हाडटा आनी आमचे मदें येतलो. जेन्ना वेळ पावलो आमी देवा सोबें वचूंक गरज ना, पूण देव आमचे सोबें येता. देव खालतीकायेन ल्हानविकायेन आमचे मदें पातकी सैमान रिगता. हेकाच आमी म्हणटा इनकार्नेशन. देवाचें मुखामोल, ताचें रुपांतर एका मनशा सोबें आमकां दिसून येता. मोगाल इश्टंदो, बागेन जो ह्या शुभ वर्तमान म्हणटा, जेजू शब्द संवसाराक उजवाड, आनी उजवाड येता आमचो काळोख नपयत करूंक. दोन वस्तूंचेर आमी नियाल करुया. पयले सुवातेर उजवाडाचेर आनी दुसरे सुवातेर ह्या गोरवाच्या गोट्यान आमी पळयता तो बालोक जेजू. ताचेर आमी नदर मारल्यार हो ल्हान सुपुल्लो बाबुल्लो जो जल्मलो, ताचे हात ताणें उखलून दवरलेले आसा. हो जेजू पळयतल्यार कितें तरी सांगता, ही इमाज कितें तरी सांगता. तो म्हणटा, म्हाका उखलून दवरात, म्हाका तुमच्या खांक्यान दवरात, तुमच्या वेंगीत उबारून दवरात. ल्हान सुपुल्लीं भुरगीं जेन्ना रडटा तांकां आवय बापूय रोखडीच उबारता आनी ती शांत जाता. आज मोगाल इश्टंदो क्रिसमस आमी मानयतलीं जाल्यार पयली सुवातेर हो जल्मलेलो बालूक जेजू आमकां म्हणटा, म्हाका तुमी उखलून दवरात. इन अ वे, डोंट लीव मी बिहायंड, डोंट लीव मी इन द नॅटिव्हिटी, टेक मी होम along with you. दर एका कुटुंबांनी, दर एका आवय, दर एका बापायन जेजूक आपल्या घरा व्हरूंक जाय. जायत आमी मिसाक येता आनी घरा वेता, but unless we carry Jesus in your families, in your homes, in your workplaces, in the colleges, in the schools, on the streets, we won't find happiness. जेजू जाल्लो देवाचें बांदार, देवाची ग्रेस्काय. आनी देव आपूण गरीब जाता आनी आपली ग्रेस्काय मनशा कुळाक दिता. एक आवय बापूय आपल्या पुताक दुवेक सोडची ना, पूण देव आपूण गरीब जालो आमचे पासत
आनी जी एकूच ग्रेस्काय शब्द देवाचो पूत आपलो आहलो तो मनशाक कुळाक तो दिता. कित्याक आमी हे ग्रेस्कायेन ओदीक ग्रेस जावंक, जेजू वरवीं आमी ओदीक ग्रेस जावंक. तर मोगाल इश्टांचो नियाळ करुया कसली ग्रेस्काय आमचेर लक्ष आसा, कसली ग्रेस्काय जायत आमी पुंजायता. एक संवसारी सोर्ग्यो ग्रेस्काय आमचे सोर बंदून आमी मांडलेली आसतली, पूण जोरी तर जेजू ही ग्रेस्काय आमच्या काळजांनी ना, आमी जिवितान सांडटली आनी सांडत रावतली आनी काळोखान आमी घुस्पतली. कित्याक आमी जेजूक येवकार दिवंक ना म्हूण जागो दिवंक ना. ह्या नातालाच्या समयार हो नियाळ आमी चालूच दवरचो. जेन्ना जोरी तर आमी एक आवय, एक कुटुंब कसो भुरग्यान तरणाटी कशी जेजूक आमच्या वेंगेन दवरिनाव, आमच्या खांक्यान दवरिनाव, ताका आमी उबारिनाव, जाल्यार आमी सदांच गोरीब उरतली आनी हे गोरीबसाणीन काळोखांत आमी सांडटली. तर आज मोगाल इश्टांचो दर कुटुंबा पासून आमी मागून घेता. जशें जुजे आनी मारयेन आपले पुताक मोग आनी मोय पास दिलो, ताका उबारून दवरलो, आपली मोगाची ऊब ताका वांटली, आमी हेंच करूंक वावरुया. देवाचो मोग, देवाची सोंसणीकाय, देवाची कृपा तुमचेर आसूंक हे मिसांतल्यान आमची मागणी बापाक उबारुया. सगळीं उबी रावुया. आमचो बावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवा, सतमानता देवा, सोरपुती तर बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्यावरी गोरी समावलो, आंकोर मेरे टायम जोमलो, पोंसले ताणें कोस उसले, ताका कुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखी पिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्लो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपुती तर देव बापाच्या उजव्याक बसलाय, तुंय थंय जिव्या मेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचो एकतार, पातकाचें भक्षणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बसूया. कित्याक आयलाय बाळा, सांग कोणें तुका धाडला, सोड सांडून कसो दिवलोय, कोई मुक्ती कांतोलोय, पातकांतली सोडूंक आयला, देवची वांटून तुमकां, देव मोगान तुमकां बोलून, बापाचे वेंगेन बोलून, सांग कित्याक आयलाय बाळा, सांग कोणें तुका धाडला, सोड सांडून कसो दिवलोय, खंय मुक्ती कांतोलोय, पाठयला म्हाका बापान, सासणांक थांब ताणें कोरो, पापयाचो मोय मोग केलो, आनी आपल्या पुताक धाडलो, सांग कित्याक आयलाय बाळा, सांग कोणें तुका धाडला, सोड सांडून कसो
म्हजे भाव भयणींनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पळय बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. देवा आमच्या मोगाल बापा, हे बलिदानान तुजी भक्ती सुपूर्णायक आमी करूंक पावता आनी ताचे वरवीं तुजें बोगसोणें आमकां सुपुर्ल्या मेळटा देखून आमचे दोबाचे परबे दिसाक ही भिटवणी आमच्या हातांतली तूं मानून घे. तुज्या प्रतिवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं. तुमचेय सोबें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर पदवीदारान ससनाचे देवा, सर्व केल्यान सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनोद शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाचेर किरकोळ दोले मुखार तुज्या मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक वळखून आतां नांदिसत्या वस्तूच्या मोगान पेटून वचूं आमचीं काळजां. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीचे सोलदोल बरा संगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी म्हणटा. पवित्र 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 दोलबराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भल्ला तुज्या वैभवान. उंच सुर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचें नांव येता ताका जोय. उंच सुर्गी तुका जोय जोय. द कॉन्सेक्रेशन तुमकां जाय जाल्यार तुमी बसूंक जाता. दिमी घालता जाल्यार तुवें सुरूच दिमी घालची. दुसऱ्या कोदेलांक हात लावचो न्हय, उबें रावचें न्हय. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरूंक सोंसूंक बेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनीक म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातूच तांणी काळज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनीक म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रोगताची काळज. नव्यान ससनी करोराची हें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेलच्याक तुमचे पासत आनीक सोमेस मनशा पासत तें वावरतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबा ताचो गोठ पोर गोठुया. जेजू मेलो. जेजू जिवोवन जाता. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणान उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनीक सोडूंची खास सुखास समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी क्रिस्ताची कुडरगत शेवतले आमी सुमेस्तां. पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तालोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचो बाग्योन बाप, डेक्लन आमचो गोवली बाप आनी सगल्या यज्ञिका वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जन्मपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्ट गुती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोरीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागेन धर्मदुतां आनी सर्व काली तुका मनवले ते सगल्या भक्त बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवीदार बापा, सर वर्धन वैभव तुका
ससनाच्या ससनांक आमेन. सगळी उबी रावया. आमच्या सुंदराची यान्या मोरान धरुया. जेजून दिल्ले मागणे बडा विश्वासान आनी भावार्थान बापाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो एक रायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून आनी जिवितांत सोवस्काय आमकां दी. सर्गीचे सुखाक आनी आमच्या सुन्मदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान ओत रेखताव. तर आमकां तुज्या उदार कालकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर अकतांतली वाठाय. कित्याक राजपुटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दंडुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां वांटा. आमचे पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेचेर भवार्थाचेर दीस घाल, आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक आमेन. सुम्याची शांती तुमची सोबे आसूं. तुमचेय सवें आसूं. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले. आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटली. आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटली. आमकां शांती दी. होस्तो जेजू बापान शब्द आमकां दिलो, आमचे मदें जियेलो. प्रकाश जिविताचो, नवो उजवाड जिविताचो. आमी सगळीं सुभागी हे जेवणाक आमकां आपयल्यान ती. सौम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची खूड. आमेन. क्रिस्ताची रगत. आमेन. मोगाला जेजू हांव सोत मानता, तूं खरेंच भोव पवित्र साक्रमेंतान आसा. सगळे वस्तू परोस हांव तुजो मोग करता, आनी हे वेळार तुका म्हजे काळजान घेवंक आश येता. पूण हे वेळार संस्कारा वरवीं तुका शिवंक जायना. देखून ओत्मिकतायेंतल्यान तरी ये म्हजे काळजांत. तूं म्हज्या काळजांत आयलाय म्हूण तुका मोगाची घोट वेंग मारता. म्हाका केदीच तुजे सुरशिलो वेगळो स्वरूप निर्मी नाका. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांनी घेतना जेन्ना तुमी फुडें सरता तुमची मास्कां तुमच्या तोंडारूच दवरची. हात रोवन भायर काडचे. आमेन म्हणचें न्हय. जेजूक तुवें सुरूच शेवचो, उपरांत तुमच्या जाग्यार वेचें. Ea babartiano sumtos bori kalza
vianto supulo baluk sala eyak namaskar korat eyak namaskar korat eyak namaskar korat somia. Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Shant Misha, Shut Misha, Karokit, Sogliani, Marizuse, Cortaparo, Dulobaro, Midlaboro, Kaunichi Korun Kat, Kaunichi Korun Kat. Shant Misha, Shut Misha, Goliani, Deklon Swar, Sorgavele, Diudut Tiangka, Santo Samodur, Git Kaika, Christ Tarot Somola, Christ Tarot Somola. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin, mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. What kind of greatness can this be that chose to be made small, exchanging untold majesty
swaddling cloths lies bound. The voice that cried, "Let there be light," asleep without a sound. The one who strode among the stars and called each one by name lies helpless in a mother's arms and must learn to walk again. Oh, what else can I do but kneel and worship you and come just as I am? My whole life an offering. प्रार्थूया. जेजूचे नामच्या भोव मोगाल बापा, आयच्या दिसाक जल्मलो आमचो सुनमुनार आमकां तुजीं भुरगीं करूंक आयला. तर संवसारांत आमचे जिणेंत ओदीक ताचो रूपकार घेवंक स्वर्गार ताचे अमोट जिवितांत आमकां सगल्यांक वांटो दी. हें आमी मागता तुज्या प्रतिवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशें बसूया. आनीक पावटी मोगाल इश्टांदू फादर फ्रांसीस हाचे नांवान आनी म्हजें नांव तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाक खुशाल बरीत नातालां आवंडेतां. आसूं म्हण नाल्यार जाता. तुमी तकलें आसतलीं. फादर फ्रांसीस सद्याक वुडन बेसेट मिसां करता. आनीक थंयसर आमची काल 3 आनी आयज 2 हांगासर 4 आनीक सकाळची आयज 4 म्हणटच जायत्या जाणांक मिसांक भाग घेवंक मेळोंक ना. पूण तांणी जाता जाल्यार खंयच्याय दिसाक वचूंक जाता. ह्या पॅन्डेमिकान सगल्यांकूय जावंक ना. पूण टीव्हीचेर पळोवन वो जाता जाल्यार फाल्यां पोरां खंयच्याय दिसाक वचून तुमची नातालांची एक देवस्पणीक सुवाळी तुमी पाडची. म्हजे दिनवास हे आमचे स्टिवर्ड्स जे हांगासर बारी वावुरता. इंग्लीश मिसाक दुसरी आसता, कोंकणी मिसाक आमची चॅप्लन्सी आसता. म्हजे दिनवास तांकां काल आज तांणी बारी वावुरले. पिटर बारिटो ही जायतीं नांवां घेता. तो म्हणटा जायतीं जाणां येवंक ना आनी नांवां दितात येवना म्हणटच तुमी दुसऱ्यांक येवंक बंद करता. नांवां दिल्यार तुमी येवंक जाय. दिसना तुमकां? नांवां दिता, घरा बसता, नेवऱ्यो खाता आनी दुसरो लोक जाय तो सोदतालो. ताका लागून आनी मिसां घातली आमी. बट इफ यू आर नॉट कमींग फॉर मास आफ्टर गिवींग नेम्स यू आर डिनायींग अदर्स ऑफ द मास. आनी दुखाची खबर. दिनवास आमचे मिडिया टीम ते कालसान हिंगाच न्हिदल्यार तुमी? ना, घरा गेल्ले. आनी सदांच बेस बरी ही आमची मिसांची सगली सेवा धर्म आख्या संवसारभर पावयता म्हजी दिनवास तांकां. चड दिनवास आमचे नोईलाक तो जेमतालो कितें रे जेमून पडशी थिंगा. तो काल 4 मिसां म्हजे बरोबर आसलो आनी आज 3 मिसां सकाळचो. सो आमी दोगांयनी 7 मिसां केल्या नॉन स्टॉप. आतां काबार हांव वयता. आतां आनीक मिसां फादर फ्रांसीस करता. बट थँक्स फॉर हीज सपोर्ट इन सर्वींग. फाल्यां सेंट स्टिव्हन्स डे. रॉयल मेलाची भाव भयणी हांगासर 10:30 सकाळची आपले आर्गांचे मीस पेटयता. 10:30 वाजता रॉयल मेल आमची भाव भयणी. पूण सगल्यांनी मिसांत भाग घेवंक जाता. 27 तारखेर परब भोव पवित्र कुटुंबाची मारी जुजे आनी जेजू. न्यू इयराची मिसांची आमी म्हायती
धाडलेली आसा चडशीं मिसां भोडल्या पूण आनीक मिसां घालूंक जाता जाल्यार आमी पळयतले मीस जाले म्हणटूच दोनूय बाजूनी आमी भायर सरचे आनीक there is no wishing or greeting in the church nor in the car park. So we can't meet with other families. हे आमी सांबाळचें Swindon Borough Council म्हाका तुमकां सांगूंक लायला over the Christmas time though 3 households would have met पूण तुमी चतूर रावंक जाय 3 households म्हणजे एक दिसा 3 जाणांगेर वयशा आनी फाल्यां आनी 3 जाणांक अशें न्हय तें The best thing is to avoid visiting and avoid greeting. Christmas collection baskets are kept in either side of the church. पयर फाटी ते बास्केटीन कोणे शॉपिंग लिस्ट घायले आतां फ्रांसीस गाणी येयलो म्हजे बरें हांवें वाचलें 2 किल पोक मीट 2 बटाटे पियाव टोमाट शॉपिंग लिस्ट घायना काय दिता सो आनीक फावटी मागता देवाचो आशिर्वाद तुमचेर आनी देवाची कृपा आनी बेसांव सगळीं उबी रावया सर्वेस्पोर तुमचे सवी आसूं तुमचेय सव्य आसूं सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पुतात्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं वचून येत क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचें व्हड उपकार Con rê barok sol mola Deudut atans uloila Con rê barok sol mola Deudut atans uloila Bele wotsun formaila Soicha nola vismita Beliak wotsun formaila Soichak nola vismita Balok goli golyanco Balok rasa ratanco Durbul landik supolo Goruan gortian zolmolo Con rê barok sol mola Deudut atans uloila Con rê barok sol mola Deudut atans uloila Beliak wotsun formaila Soichak nola vismita Beliak wotsun formaila Soichak nola vismita